फॉर्मेलिटीज प्रोसेस फीश मार्केटाक जाल्लो तो कंप्लीट जावनूच जाल्लो आसा. तेंचे भितर मिसअंडरस्टँडींग जालां आसतलें ना जाल्यार कोणी तरी पॉलिटिकल मायलेज घेवन खंय तरी हो इश्यू रेज करूंक सोदता. पयलें म्हटल्यार ती प्रॉपर्टी जे डी फॉर्म डी आसता ते म्युनिसिपालिटीच्याच नांवार आसा. फॉर्म डी नांवार आसल्यार म्हाका दिसता खंय तरी प्रॉपर्टी आमचीच आसतली. आनी दोन तीन इश्यू आसले तेंचे. सेकेंड इश्यू आसलेलो की कावंसील चेंज जातलें, कावंसील अवश्य चेंज जातलें, पूण जें रेजुल्युशन आमी घेतलां तें चेंज केन्नाच जायना. हांव सांगूंक सोदतां की जें रेजुल्युशन घेतलां सगळे 25 कावंसिलर एका सगळ्यांनी आमचो हांव म्हणटा एग्री जाल्लेले आसा. आनी जें रेजुल्युशन आमी डीएमएक धाडून जाल्यार डीएमएन आमकां अप्रुवल दिल्लेलें आसा. तशेंच चीफ मिनिस्टर इनवॉल्व आसा, आमचो एमएलए आसा, तेणी खूब एफर्ट घेतले आसा, तसोच यूडी मिनिस्टर आसा. गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट आसा आनी असले प्रोजेक्टाक म्हाका दिसता कसलीच अडचण येवपाची गरज ना. आनी खंयचे डॉक्युमेंट्स हे जाल्या तर खंयचे ते आमी इलिगल कितें बांदना, धाकटी शेड बांदिना. हे खंय तरी 10 करोडाचो प्रोजेक्ट आसा आनी खंय तरी हो प्रोजेक्ट कोणाक तरी जलसी जाता, खंयचे तरी दुसरे पार्टीक हितूर जलसी जाता, ताका लागून खंय तरी आमी आडखळे येवन हे प्रोजेक्ट दवरूंक सोदता. हांव ज्या मनशांक अडचणी येतात खूब एक्स उलयले, वाय उलयले, झॅड उलयले, पूण हो प्रोजेक्ट हो जातलोच आनी जे भशेन नुस्तेकारांक जाय त्या भशेनूच हो प्रोजेक्ट जातलो. फंड बाबा सगळ्यांक जाव तसो आमकां जाव, सगळ्यांक तेंकां जाव तसो आमकां जाव. आनी फादरांनी आतां कितें सांगलें न्हू तें सारकें सांगलां. हालीं आमकां फटोवपाक नाका. हालीं बाजार बांदूंक आयलो आनी तुमी वत सांडलो आनी वत गेलो अशें म्हणून आमकां तें नाका. कित्याक आतां आनी 2 म्हयन्यांनी नीव कंट्रोलर येतोले, नीव येतोले पोन्न येतोले हांव न्हू म्हूण आमी म्हणटा कित्याक धरतू तेणें म्हणलें नीव येयलोलें न्ही हो बाजार तुमी आमी मोडूंक ना तेणी मोडलोलो जाल्यार आमी आमी कांय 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 करून न्हय अशें म्हणली जाल्यार आमी शेणली. असली उतर जावपाक नाका. आतां कावंसिलर येवन जर तुमकां जर सांगले मात्शें मोडपाक जाय कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तुमी आमी बेश्टी कॅश बरोवन आमकां दितली, बरोवन आमकां दिवपाक जाय. आमकां बरोवन दिलो ना आनी आजून आमी मोडपाक कॅश दितली. आमकां बरोवन दिवपाक जाय न्हू दिता म्हणलो न्हू तें बरोवन आमी फादराक आमच्या बरोवन दिवपाचे, फादरा कडेन कितें उलोवपाक जाय तें उलोवपाचे आनी तेणें बरोवन दिवपाचे. कालिदास पयशे जे येयल्यात तूं मार्केटाक न्हू म्हण अशे लोक म्हणटात. लोक म्हणटाय ते म्हणटाय मार्केटाक येयले, ते आतां कोणा येयले कित जालां ते आमकां खबर ना न्हू. कोणाकूय शिकलोले कोणा तेंका पावता. आमकां ते फटोवपाक नाकाय. तुमकां बरोवन जाय? हय आमकां बरोवन जाय. आनी आमकां फादर कितें उलयता न्हू तें जाय. पूण बाजार आमी नाका म्हूण ना, बाजार जावो पूण आमकां हाली फटोवपाक नाका.